Sorves pora mukaria, takadin wasuya, todir koro pamche taro, takawakaruya. Sorves pora mukaria, takadin wasuya. Oti koro pamche taro kakawakaruya. Aki pritum soklo sosa kacatanasa. Usus porvot kolkol dorye tanes gurunalya. Aki pritum soklo sosa kacatanasa. Usus porvot kolkol dorye tanes gurunalya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज जावन आसा प्राचीन काळाचो तिसरो आयतार आनी आयचो विशय जावन आसा म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. आमच्या देवा बापाचें घर म्हणल्यार आमची कूड जी जावन आसा देवाचें मंदीर तें पवित्र आनी नितळ निर्मळ सांबाळूंक जेजूचो आमकां उलो. निर्मळ जिवीत जिवंक आमकां देवान 10 उपदेश दिल्यात. हे कायदे पाळूंक आमकां बापाची जाणवाय आनी शक्ती जाय. ह्या प्राचीन काळांत आसतना आमच्या पातकां खातीर प्राचीत करतना आमकां दर एकल्याक हीच देवाची जाणवाय आनी शक्ती मागुया. आनी कुडे जायते फावटी हे देवाची आज्ञा पाळून पवित्र प्रमाणीक जिवीत जिवंक कोडे आमी चुकल्या. देवाची आज्ञा कुशीन धरून संवसाराच्या तत्वां प्रमाणे देव सांगता ते आयकुचे बदले म्हाका जाय ते भाशेन संवसाराक जाय ते भाशेन चलोवन हांवें म्हजें पवित्रपण वगडायलां. ह्या आनी सगल्या पातकांचें दूख धरून सगलीं बाराबर म्हणया हांव पातकी सर्व देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बेगिती सदांच आंकवार सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात परातून मागता. सर पुलिदा देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya kakulut ko, Soumya kakulut ko, Krista kakulut ko, Krista kakulut ko, Soumya kakulut ko. Soumya kakulut ko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा, न्हूच फातराच्या मंदिरांनी पूण आमच्याच काळजांनी तुका आमी भोजूंक आनी खरो मान दिवंक पावो. पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवें मंदीर आमी बोश्टायता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना. तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनः जिवंतपणाच्या बळान आमकां निगूड नितळ निर्मळ करून तुजे महिमेक भेटयलोलें जिवंत आनी पवित्र मंदीर जेजू सवें आमी जावंक निर्मी.
आमी मागता आमच्या सुमियारच्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी कोरदेवरची सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुक्तेचे पुस्तकाचे वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगलें उलयलो. ताणें म्हटलें, हांव संवसार तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडली. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवन नाकात. वो मोलबार वो सोकला पृथ्वीचेर वो पृथ्वीचे पोंदल्यान उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुर्ती करूं नाकात आनी ताचे मुखार साश्टांगीन पडून तांकां बोजूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पोर प्रेमोसाचो देव आनीक म्हजो दुयेस करतल्या सोमबोंदी बापायचे गुन्यांवाक फावो ते भुरग्यांक नातवांक आनी पोतवांक कास लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक माप नासलेली काकलूत दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सुबसुबेन घेवं नाकात. कित्याक आपलें नांव साबसुबें घेता ते मनशाक सर्वेस्पोर देव कास लायनासतना रावचो ना. सोनवारचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. 6 दीस तुमी घास घेयात आनी वावर करात. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भेटयलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या देवाक भेटयलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुता धुवांनी तुमच्या चाकरांनी तुमच्या चाकोड्यांनी वो तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत बिराड घेतल्या विदेशांनी. कारण 6 दीस भितर सर्वेस्परान रोचलो स्वर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलेंय. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. हेच खातीर सर्वेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देशांत लांब आवक तुमी भोगशाक. तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात. पोदवार करूं नाकात. चोरूं नाकात. तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात. तुमच्या पेल्याच्या घोराची आशा दवरूं नाकात. तुमच्या पेल्याच्या बायलेची वो ताच्या चाकराची वो चाकोरणीची वो ताच्या बैलांची वो ताच्या गाडवाची वा खंयचेच ताचे वस्तूची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाची जिविताची. एकदां म्हणुया. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची समोर सोर बरी जिविताची गोठाय. सर्वेस्पराचे ने सदांच कोरें नेणटेची जाणवाय. आमचो जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोड दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाचे जिविताची. सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र सदां तोखपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगले नितीचे. जबाब. सोम्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची.
भांगरा परोस निर्बेल भांगार वूण काळजाक ताची आस. मोनवा परोस पोळ्यांतल्या मोनवा वूण ओदीक ते गोडवे. जबाब. सोम्या तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. बायगोंत पावलून कोरीतकारान बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, जुदेव लोक कुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता. पूण आमी पोरगोट्टांव तो कुर्सार किलायलोलो क्रिस्त. हो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेपण. पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो क्रिस्त. देवाची शोक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता त्या मनशाचे जाणवाये परस ओदीक शाणें. आनी जें कितें देवाची असोक्ताय दिसता त्या मनशाच्या बोला परस ओदीक बोलिश्ट. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपले एकलेच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास देवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुजाल्याक गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. ताणें दोयऱ्याची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळ्यां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दुडू वतले आनी तांचे मांड उमतिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हजें बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासता अशें बरयलोलें आसा म्हूण ताच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयलो. देवानी ताका म्हणलें, अशें करून तुका पदवी आसा म्हूण कसली कुणां तुज्यान आमकां दिवंक जाता. जेजून तांकां पोटीपाट केलो. हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. देवानी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो आनी जेजून उलयल्ल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास दवरलो. पास्काचे परबेक तो जेरुजालेम आसतना ताणें केल्ले कुणां पळोवन पुस्कोळ लोकान ताचेर विस्वास दवरलो. पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास ताचेर देवलो ना, कित्याक तो सगळ्या मनशांक वळखतालो आनी मनशां मातशी कोणाचेंच सारकेशें ताका गरज नासली. मनशाच्या मनांत कितें चलता तें ताका तावें आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हाका जेब्बा बणदो आमी जाणा रस्त्याचेर आमी मोटरसायकलो गाडी चलयतात आनी आमी जाणा सायन बोर्ड आसतात, ट्रॅफीक रुल्स आसतात. ट्रॅफीक रुल्स आमकां सरळपणीन आमकां जाय त्या जाग्यार पावयता. जर तर हे नेम कायदे हांव पाडिना फुडें उपयोगाक पावता, जर तर हांव सारकें ट्रॅफीक म्हाका सायन बोर्ड सारकें मेळना हांव बोलतेच कडेन पावता.
हे भाशेन आमचें जिवीत मोगाचें बाबणदो धर्मा वाटेन देवान आमकां कायदे दिल्या. त्या कायद्या प्रमाणे हांव जियेत जाल्यार सरळपणेन बासायल्ल्या देशांत म्हणचे पुनः जिवंतपणांत मेल्या उपरांत हांव भितर सरतलो. हांव एक यात्रेकार ह्या संवसारांत, आनी ह्या संवसारांत यात्रेकार कसो चलतना हांवें देवाचे नेम कायदे पाळूंक जाय. आनी देवाचे नेम कायदे म्हणल्यार आमकां म्हणटात 10 मानामेंत आमकां मेळटात. मुखाच्या भावंडो धर्म खंयचो धर्म जावं आमकां पवित्रपणान जिवंक शिकयता, खंयचो धर्म जावं आमकां प्रमाणीक जिवीत जिवंक आदार दिता. क्रिस्ती धर्म म्हणल्यार कितें? संबंद कोणा लागीं? देवा लागीं, पेल्या लागीं. क्रिस्ती धर्म कितें? देवाचेर जेचेर विस्वास. क्रिस्ती धर्म म्हणल्यार कितें? आमच्या जिवितांत नवसरणी. तर देवा लागीं संबंद वाडोवंक, देवाचेर विस्वास दवरूंक, जिविताची नवसरणी करूंक देवाचे नेम कायदे 10 मानामेंत आनी देवाचें उतर आमकां आदार. पयल्या वाचपान आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो सुटकेच्या पुस्तकांत नेम कायदे आमकां देव दिता. इस्रायल प्रजेक नेम कायदे दवरता. देवा लागीं हो संबंद सदांच उरूंक, देवाचेर विस्वास दवरूंक, प्रमाणीक जिवीत जिवंक, पवित्रपणान जिवंक, नवसळलें जिवीत जिवंक हे नेम कायदे 10 मानामेंत देव इस्रायल प्रजेक दिता. पयल्या भागांत पयल्या भागांत आमकां मेळटा म्हणल्यार पयलो मानामेंत एकल्याच सर्वेस्वाराचेर विस्वास दवरचो. आनी काय बरो तो एक्सप्लेन करता, बरें सांगता. मुर्ती घडोवं नाकात. विस्वास दवरप म्हळ्यार देवाचेर विस्वास दवरप. तुमी दुसऱ्या देव आसूंक जायना, मुर्ती करूंक जायना. पिर्तुमेच्या पोंदल्या उदकां आसा त्या कसल्याच वस्तूची मुर्ती करूं नाकात. खऱ्या देवाक बजोवंक हे पयलो भाग वो पयलो मानामेंत आमकां स्कुटावून सांगता. कोडे आमी देवाक विस्वास दवरता, कोडे आमचे हे पयल्या मानामेंत आड कोडेक आयच्या काळार आमी इतलीं शिकलोलीं जावन कोडे जायते फाटी आमी आड येता जेन्ना आमी आचारांचेर गाडेपण हाचेर विस्वास दवरता. आरे तेणें घोण केलें आसतलें, कितें वायट जाता, एकान एक पुरोस येयीत आहाय आसय. आनी कोण सोंपेपणी ताळणी येता, कोण दुसरी कडेन आमची जाणटी आसा थोडी जायत पडी आरे कितें वायट जाता. दुसऱ्या आचारांचेर, दुसऱ्या धर्माचेर गाडेपण करूंक ताळणेन पडोंक शकता. जोबाच्या जिवितान एकान एक आड कोडयली. कितें घोण केलो आहले, आचार आहलोले थिंगा ना, पूण देव ताचो भावा तपासतालो. म्हणून कोश्टा वेळार, आडकोडी वेळार पयलो मानामेंत पाळूंक गरज. त्या कोश्ट आडकोडी वेळार ह्या पयल्या मानामेंत आड आमी वचूं शकता जेन्ना हांव आचाराचेर, हेर धर्माच्या वस्तूचेर विस्वास दवरता. चतूर रावंक गरज भोव करून आडकोडी वेळार. जेन्ना हांव हो मानामेंत मळटा, देवा लागीं हांव संबंद जोडिना पूण तोडटा. जेन्ना हांव हो मानामेंत मोडटा, तेन्ना हांव देवाचेर विस्वास दवरना पूण हेर रिती चालीचेर विस्वास दवरता. दुसरे सुवातेर मोगाचे बावंडो मानामेंत आसात. तुमच्या देवाचें नांव सापसुबेन घेवं नाकात, बेमानान घेवं नये. देवाचें नांव पवित्र बऱ्या पडटा. सायबा तूं म्हाका आदार दी. हांव वायट करता, फोटीक म्हणा सायबा हय देवाच्यान हांवें करूं ना, बेमानान हांव घेता. त्या देवाचें नांव पवित्र. मागीर आमकां मुखार मेळटा म्हणल्यार जिवेशी मारूं नाकात, पोदवार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लोटी गवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घराची आशा धरूं नाकात, पेल्याचे बायलेची व चाकराची चाकोनीची आशा धरूं नाकात. म्हणटकीर 10 मानामेंत आमकां केरीत भाशेन देवा लागीं संबंद जोडूंक, पवित्रपणान जिवंक आनी म्हज्या बाबंडो जिवीत नवसरूंक आदार दिता. जिवेशी मारूं नये.
फुडें हांव आयच्या काळार जिवेशी मारिना वय जाताय जायत म्हणल्यार पूण म्हज्या काशीदान हांव म्हज्याच ह्या उतरान वायट उतरांनी अपमानाच्या उतरांनी हांव दुसऱ्यांक मारून उडयता. तोकडे कोंतवलेलो आसा दुखलेलो आसा हांव अदीक वायट उतरून ताका अदीक त्रासान उडयता, ऑलमोस्ट जिवेशी मारता. जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या करण्यांनी उर्द्वार करूं नये. कुडीचें पातो हें वायट पयस करूंक उलो करता. सगळें हूंय स्टार्ट जाता जेन्ना हांव पडयतां. पडयल्या उपरांत मनांत येता, मनांत येयल्या उपरांत हांव आशेतां आवडेतां आनी हांव त्या उतरांतल्यान आनी करण्यांतल्यान करता. म्हणटच मोगाचे बाबंडो आमच्या मनाचे दोळ्यांचेर राखण धरूंक गरज. आनी कोण एकलो बरयणार काय बरो म्हणटा, वॉच युअर थॉट्स इट बिकम एक्शन, वॉच युअर एक्शन इट बिकम हॅबीट, वॉच युअर हॅबीट इट बिकम कॅरेक्टर, and your character decides your destiny. मनाचेर चतूर रावूंक उलो करता. आनी काय बरें आमकां 10 मनां मदलो आमकां मेळटा म्हणल्यार 9 वानमेंट चिंतनांनी आनी आवंड्यांनी. 6 मेळटा उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. म्हणजे वच कुडी वाटेन पूण दुसऱ्याचें बरें चिंतप, दुसऱ्याचें बरें आवडप, दुसऱ्यांक बरीं उतरां दिवप, दुसऱ्यांक बरें करप. चिंतनांनी आवड्यांनी उतरांनी कोरण्यांनी कुडीचेर वय पातक सांबाळचें. आनी दुसरें म्हणल्यार वायट चिंतचें न्हय दुसऱ्यांक. ऑल द सेन्सीस चिंतता आवडयता आनी हांव तें उतरांतल्यान वो कोरण्यांतल्यान करता. म्हणून 6 आनी 9 आमकां एके भशेन बारीकसाणेन आमच्या चिंतनाचेर लक्ष घालूंक ही आमची चिंतनां वायटान वायट चिंतनांनी घोडोन जावं आमचें मन उलो करता. आनी जेजूच म्हणटा हांव समूर्त म्हणूंक न्हय पूण शार्ती पावूंक आयला. आदी मागा म्हणलें उर्द्वार करूं नये पूण हांव तुका सांगता कोण एके वस्तूचे कामचारी दोळो दवरलो जाल्यार ताणें पातो कादारलें. हे भाशेन जेजू आमच्या मनाचेर जो कंट्रोल सेल्फ कंट्रोल आसूंक उलो करता. म्हणजे 10 मानवें 6 आनी 9 आमकां आदार दिता हे आमच्या मनाचेर चतूर रावंक. चडशें आमी म्हणटा जें आमी पळयता तातूंत आमी जायतें आपणायता. लार्जर पर्संटेज आयकता तितलें मातशें थोडें म्हणटच पळयता चतुराय धरूंक 10 मानवें बगून कुडी वाटेन बरें मनां आमच्या जिवितांत आपणावंक उलो करता. चोरूं नये आमी चोरिना दुसऱ्यांची वस्तू. पूण जेन्ना मागता मातशें दी रे तें मातशें म्हण तें सद्दां घरांत उरता तो गेल्या. आमकां कडेन तें दवरपाची चोरीचें आसना उगड आसना पूण आमी परतून दिवंक जाय. काय बरें आमकां मेळटा जे पेल्याची लोटी गवाय दिवं नये. फटींगपणाक गवाय केन्ना दिवं नाका. जावं कोर्टांत जावं हूंय तुवें चोयलें ना तूं वचनाका तुज्या इश्टाबाराक. पेल्याचें नांव उबोवूं नाका. फोट मारय जायते फावटी नांव उच्चारताय तेजें नांव आमी उबयता. म्हणटच दुसऱ्याचें नांव फटींगपणान फोट्यो खबरो सांगून दुसऱ्याचें नांव उबोवप सारकें ना. पेल्याचे वस्तूची आशा धरूं नये. पेल्याची वस्त म्हणटी जाता बायल वस्तरी हो जाल्लो वो हेर वस्त. जी संवसारी आस कडेन जायते फावटी हांव दुसऱ्यांक हें आपणावचें पासत हांव दुसऱ्यांक मारूंक शकता, दुसऱ्यांक त्रास करूंक शकता आनी हे भाशेन हांव पवित्रपणान न्हय प्रमाणीकपणान न्हय देवा कडसून हांव पयस वचूंक शकता. म्हणटच मोगाचें बाबंड आमचो धर्म जावन आसा संबंद, देवाचेर विस्वास आनी नवसणी प्रमाणीक जिवीत. आनी काय बरें म्हणटा आनी एकलो बरयणार रिलीजन इज इन हार्ट एंड नॉट इन नीज. म्हणजे तुज्या मनान काळजान हें करी धर्माची शिकवण आसूंक जाय. न्हय हो दिम गायली मागणें केलो हो दवर न्हय पूण म्हज्या मनान बरीं चिंतना
बऱ्यो पोरण्यो बरें प्रमाणीक जिवीत बरें पवित्र जिवीत जिवंक आयचो सेवादोर वय आमकां दा मानामेद आदार दिता. दुसऱ्या वाचनां पळयता म्हज्या पण कितें भाशेन विस्वास म्हणना जेजूचेर विस्वास. जेजू आमचे पासत मेलो कुर्सार. ग्रेगांक आनी जुदेवांक जेजू विस्वास ना कळे जेजू हो मनशाचो पूत कुर्सार मरप म्हणजे एक लोजेची कुणां जुदेव. कुर्सार चोरांक मारताले अरे देवान केसो कुणां विचून काडल्या कुर्सार मारूं देवा कडेन आनी जायनासलोली ही लोजेची कुणां काडल्या ती. पूण जे मनशाक पिशेपण तें देवाक जाणबाय त्या देवान तेंच कुरिसूच विचून काडलो कुर्सारूच मरून हें मरण. ग्रेगांक पिशेपण शाणे मनीस आसले ग्रेग सारके हायली इंटेलेक्च्युअल पिपल्स देवा कडेन आनी कांय आसूं नकाय हो कुरीस भितून काडूंक म्हणून तें पिशेपण अशें ग्रेगांक देवा कडेन आसलेलें हें आनी कितें केलां. पूण ग्रेगांक तें पिशेपण पूण देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय ती. मोगाच्या बाबण आमच्या जिवितांत फुडें संवसारान हांव दा मानामेरपणे जियेता जाणा कडेन संवसार म्हणटा आरे तूं पिसो पिशेपण. संवसार नदरे मुखार हे दा मानामेर चलप म्हळ्यार पिशेपण. वो देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवप म्हळ्यार संवसार आसता पूण ती देवाची जाणवाय. कित्याक देव जाणा देवाच्या उतरां फुडें हांव तुजेत जाल्यार लांबदीक सूख लांबदीक देवाची कृपा लांबदीक लॉंग रन बरेपण संवसार फटयता तुका बुलयता फटयता पातकांत जिवितांत थंयसरूच दवरता. सेल्समॅन येताय जायत पाटी आतां बशेन नाय ते येताय आवय ताळ्या जीव लायन सांगत रावतलो तो प्रोडक्ट हेस बरो हेस बरो हेस बरो तो मागीर 15 दीस देखून ना. हे भाशेन संवसार जाय तो बुलयता तुका चिंतूंक जाय ना कॅप्चर अवे युअर मायंड तूं घेता आपणायता संवसारीक तत्वां आनी लांबदीक पातकांत जियेता. म्हणून मोगाचे बाबण हे आमच्या जिवितांत गरजेचें देवाची जाणवाय ती देवाची उतर. देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत जाय तें पवित्रपण हांव जाय तो प्रमाणीकपणान जिवंक शकतलो. आनी आमकांच भाग्यून पावलो तिमोथाक बरोवन दुसरे चिटींत तिसऱ्या अभिसरांत 14वे वळीन मेळटा. देवाचें उतर देवाचे सुचोवणेक बरयल्लें पुस्तक शिकोवण दिवंक चुकी काडूंक लोकांक निटायेर हाडूंक न्याय नितीन वापरूंक उपकारता. म्हणटो देवाचें उतर एक जाण बाय हांव पातकांत पडो ना जावं नीट सरळ म्हजें जिवीत जिवंक पातकांत पडलो जाल्यार देखून जेन्ना देवाचें उतर वाचता हांव स्वेरान येता रे हांव कितें कोत्ता. तो देवाचें उतर वाचूंक जाय. 10 मानामेन दिल्ले मोइजेसान देवान मोइजा बरी इस्रायल परजेक आयच्या काळार देवाचें उतर आसा देवाचें उतरां पण तेय आमकां एक नेम कायदे वा देवा लागीं संबंद वाडोवंक देवाचे कृपेन वाडप जाल्यार नवसरणी करूंक. शिवबदवां पळयता म्हज्या भावनांत जेजू देव मंदिरांतले वेपार धंदो कोतल्यांक धांवडायता. हो प्राचीन काळ आमकां एक सोयेक म्हज्या भावंडो आमच्याय जिवितांतलें वायट उमटावन काडून भायर घडोवंक जावं देवाचें उतर वाचूंक हे प्राचीन काळांत जावं मिसां सुद्दां मेळटा वांटो घेता देवाचें उतर सादता जावं मागण्याच्यान देवाचो आदार मागूंक हे भाशेन हांव हे प्राचीन काळान म्हज्या जिवितांतलें सगळें धांवडावंक वो उमटावन काडूंक हो प्राचीन काळ देव आमकां फावो करता. म्हणटच हे प्राचीन काळाचो मुखाच्या बाबंडो आमी बरो फायदो काडूंक वावरुया. वय मोगाच्या बाबंडो इगोजींत आनी घारा इगोजींत हांव बरें पवित्रपणान जियेता जाय तें मागणें करता म्हणून इगोज जावन आसा एक आमकां साक्रामेंताची कुरपेची जोर साक्रामेंता वरवीं आमकां जोर फावो जाता. इगोजींत हांव मिसा येता मागणें करून भक्तीन वांटो घेवंक देवाची बुजवण हांव करतां देवाची भक्ती करता बुजवण करता मागणें करता कुरपेन भरता
पूण घरा वेताना पोतून वायटांत पडना जावंक आमकां दा मानामेत आनी देवाचें उतर आदार. इगोजी येता मागणी वता खरेंच कुरपेन भरता, बरो कुमसार जाता बरे कुरपेन भरता. पूण एकदां इगोजी भायर गेलो समाजान कुटुंबान वाड्यांत गेलो वारच्या जाग्यार गेलो फुडें हांव वायटांत पडोंक शकता. नाकाच लागून हे देवाचे नेम कायदे जावं धा मानामेत जावं देवाचें उतर वांकडे वाटेक परत पडों जावंक आमकां एक सोयेक म्हणटा देवाचें उतर घरांत आमी वाचूंक गरज. धा मानामेत वय फुडें आमी चल्ल्या सुमना एक पाट वाचून आमच्या जिविताचेर लक्ष घालूंक हे भाशेन देवा लागीं संबंद वाडोवंक आमकां उलो करता. तर मोगाच्या बाबंद मागुया आमकां कृपा की आमी हे प्राचीत काळान हें देवाचें उतर वाचून देवाचे आज्ञाचेर नदर मारून जिवीत थाऱ्यार घालूंक हेजेचे पासकांचे परबेक तयार जावंक. जाल्यार दाखोवया आमकां एक आमचे बरें एक उर्बा. कितें उर्बा? म्हज्याच आत्म्या सोबें म्हजें आत्म निर्मळ सूज सांबाळचे पासत उर्बा. जेजू हे देव मंदिरांत सोबें बापाचें मंदीर हुस्को दाखयलो झील. नाका लागून तें सगळें दांडायता म्हजें घर बापाचें घर मागण्याचें घर. The church is not a platform to show off your wealth, hairstyle, dress style, etc. Church is a platform to receive, to grow in holiness. देवाचे कुरपेन वाडप. इगोजीन तर सरता हांव रीत मर्यादीन न्हेसूंक जाय. न्हेसोवन केंसाची स्टायल सगलें. चर्च इज अ प्लॅटफॉर्म फॉर अस टू ग्रो इन होलिनस. कुरपेन वाडप एक सोयेक आमकां प्लॅटफॉर्म आमकां देवाचो संबंद वाडोवंक जिविताचेर लक्ष घालूंक देवाचेर विस्वास दवरूंक आमकां एक आदार. तर अपराचीच काळ जावं मोगाच्या बावंडे एक सोयेक आमकां जिवीत बदलूंक धा मानवाच्या आदारान देवाच्या उतराच्या आदारान वायट सोडून दिवन बरें करून पवित्रपणान प्रमाणीकपणान देवाच्या संबंदान भारतांत जिवंक जावचो आदार. उबी रावया. आनी वेळार आमचो भावार्थ सगळें बाराबर हात जोडून व्हडल्यान उच्चारुया. सत मानता देवा सोरता देवा बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभवलो आंकुवार मरेताय जल्मलो पोंच ताका आलताणें कोस सोंसले ताका उर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर्ग देवाच्या उजव्यान बसला तुवें तां जिव्यान मेल्यांतली मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकचार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार थोड्यो आमचो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची देख घेवन बापाच्या घरांत म्हणल्यार इगोजेंत आनी जण एकल्याच्या खासगी जिवितांत पवित्रताय सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांतले वायट सोडून दिवन तशेंच समाजांत वायट चलता ताचेर निशेध मारूं ताका बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी आपल्या दिसा दिसपट्या जिवितांत आपल्या नेस्पान आनी वेव्हारांत आपले कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. कोविड-19 पिडा भोगतल्यांक पेकोणी फाव जावं आमकां हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण आनी ही पिडा बेगीनूच नपयत कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका.
मुगळ बापा काल केल्ली मागणी तूं दोळेन आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरवीं आमेन. आमची पाळे वताना दिसकोलो गुस्ताकारू दोयाल बापा मोय मोगा तांची बोलमी आमकां पोस आमची पाळे Doyal Papa muy moga Kaji burmi angkamu Puvitratmya devunye Tanam Jesus kaca Jesus ove amzoyu Deva kaca kavucha म्हज्या बाबंदो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वदा देवपाक मानत आसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तुका भेटवून ताच्याच काळजाची भोक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बरोबर आमकां तुजें जिवें पवित्र मंदीर कर आनी सगलें आमचें जिवीत नितळ मोगाळ काळजाची भोक्ती जावं दी. हें मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया. आमी नी सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदारान सासणाचे देवा सर्व काळ्या सर्व ताम तुका दिनवासूंक पावो वो कायदो आनी तितो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचे काळीज लासताले तुजी कोरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचें काळीज जळटालें. देखून ताणें तुका व्हडे कुशेन आपल्या मरणाचें आनी पुनो जिवंतपणाचें संपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशी भेटयलोली आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यान हे कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण वळखून सोमेत देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दोबाराचो सुगानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसोगी तुका जोय उसोगी तुका जोय सर्वेस्पराचे नावी येता बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आनी दंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची.
तेच परी जेवण ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणें कोराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेडच्या तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडकाचो गोड परगटुया तुझ्या कुसानी पुरो जीवपणा उरली तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणाऱ्या आमची सोडवण तूं. बापाच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखारीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बाप्पा फिलिप नेरी आमच्या गुणी बाप्पा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोती मेल्ल्या समेस्ता तुजें परजोडीत मुखार मोळ पडोवंक पाव कर. आम्हा समेताची दया करून आमी मागता आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती तुजो पती बायगून जाय बायगून धर्मता बायगून तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना म्हाका बाबण दामना वरवीं देवाच्या उतरावळी साक्रामेंता वरवीं आमचें पवित्रपण जोडूंक आमी बारी वावरूंक आनी हे प्राचीत काळांत वायट सोडून दिवन बरें करून प्रमाणीक जिवीत घेवन हेजे पुनर्जीवाचे परबेक तयार करूंक देवाचीच कृपा आमकां मागुया आनी सगळीं बाराबर म्हणुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणेन पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सबस्काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटोय सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटले आमची काटलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटले आमची काटलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू बापाच्या घरा पासून लासतालो ताचें काळीज ताचेर विस्वास दवरतात आनी शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सोन्या 기억 모제 다두가 울의 보고래 고도 마가 바보시고 솔기도 제시와서 또라이도 가솔고 turkuialago dewo kirgol patya paso maka pawono somya kibuk moje taduka ului mogore kuto maka pamochego maka pamodoy sonya 기억 모제 다두가 울의 보고래 고도 마가 바보시고 스와스와디 제주 모가라 솔기 자고 모라 Kuisun wujuatuka maka sadunaka maka pamodoy somya imut moje daduka uluy bogore godo maka प्रार्थूया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्याच्या जेवणान जेजूचे कुडीन आनी रोगतान दादोशी केल्याय. ह्या व्हडा उपकारा पासत आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणान जेजूच्या मरणांत आनी पुनः जिवंतपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कोर. आनी हे परी न्हूच ह्या फातराच्या मंदिरांत पूण आमचे आख्खे जिणेंत तुजी भोक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय कळवण्यो. आयज PPC वांगड्याची जमात सांजे 4:30 वाजता सगल्या वांगड्यांनी चुकय नासतना येवचें.
Varka Only Villagers Farmers Society meeting on 21st March at 10:30 a.m. in St. Mary's School premises. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आनी सर्पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हांव तुजो इबार्यो म्हजी वाट पळयतासो म्हजे पापन उपकार दयाल काळजान विसरलोय. हांव तुजो इबार्यो म्हजी वाट पळयतासलो.